अमिताभ तुम्ही मालारान रावता तो आता हिंगा मालार एक इशू जालेलो आहा जो शूटिंग चलता पळय फिल्म शूटिंग जाता आनी हिंगासर जायते लोकांचे ऑब्जेक्शन आहा म्हण आयकलां कित्याक लागून पळय सगळ्यान पयली गजाल म्हणल्यार आमकां फेरीक लागून खूब त्रास जाता ह्या दिसांनी भुरग्यांच्यो एग्जामी चालू आसा आमकां केन्ना केन्ना ओल्ड गोवा एक्चुली आमकां 3 फेरी चलपाक जाय त्यो केन्ना केन्ना 2च फेरी आसता R&D कडेन ते म्हणटा स्टाफ आमचे कडेन कमी आसा आमी मानूंक शकता तेंचे कडेन स्टाफ कमी आसूंक शकता तेंचे कितें तेंच्यो डिफिकल्टीज आसतल्यो बट आमचे गांवच्याच लोकांक जेन्ना ही फेरी पावना 3 फेरी पावना तेन्ना ह्यो हांगा एक रिजॉर्ट आसा ते रिजॉर्टाचे टॅक्सी येता वयता तेतून व्हडले व्हडले इव्हेंट जाता तेंचे व्हडल्यो व्हडल्यो गाडयो येतात ट्रक्स येतात इव्हेंटाचे कितें कितें मटिरियल घेवन येता तितून आमकां खूब त्रास जाता दुसरें म्हटल्यार आतां ही शूटिंग कितें तरी हांगा चालू आसा ते शुटिंगे खातीर हांगा पंचायतीन आमचे तांकां हॉल दिल्ले आसा आनी ग्रावंड दिल्लो तेतून तेंचे कोणें तांकां परमिशन दिलें तें खबर ना म्हाका आनी ऑथॉरिटी तेंचे कडेन आसा काय ना ती पूण तेंच्यांनी घेतलेली आसा आनी कालूच हांवें आयकल्लें की हांकां तांकां वेकेट करूंक लायला म्हणून इवन फ्रॉम द ऑथॉरिटीज ऑफ स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट तांकां वेकेट करूंक लायला पूण आतां मोर दॅन 24 hours जाली तेंच्यांनी आजून ते वेकेट करूंक ना तेजेर एक्शन कितें घेवंक जाय ती पंचायत घेतली ते तुमी पंचायती कडेन क्वेश्चन करूंक शकता दुसरें म्हटल्यार आमचे हांगा रस्ते खणलेले आसा आनी ही जर शूटिंग हांगा रस्त्याचेर जायत जाल्यार पयलीं म्हटल्यार आमकां अंडरग्रावंड केबला खातीर हे रस्ते फोडलेले आसा ते आमकां चड हांगा त्रास जाता कळ्ळें न्हू सो आमचे रस्ते पयलीं गांव आसल्या कारणान आमचे रस्तेच धाकटे आसा आनी तितून जर ही शूटिंग आनी जायत ह्या रोडाचेर जाल्यार आमकां आनी खूब प्रॉब्लम जातलो आनी शूटिंग जाता तेन्ना आमी फाटल्या फावटी एक्सपिरियन्स घेतलेले आहा तेंचे बाउन्सर्स येतात हो बाउन्सर्साचो पळय कॉन्सेप्ट आसा न्हू इट इज अ टोटली रॉंग कॉन्सेप्ट तेंच्यांनी ट्रॅफीक पुलीस हाडूंक जाय नाजाल्यार नॉर्मल पुलीस हाडूंक जाय आनी ट्रॅफीक कंट्रोल करपाक जाय हे बाउन्सराचो पळय जो कॉन्सेप्ट आहा इट इज अ व्हेरी रॉंग कॉन्सेप्ट कळ्ळें न्हू आमी लास्ट टायम एक्सपिरियन्स घेतलो जाल्यार 2 फेरी ते आडोवन दवरताले लोकांक मागीर आमी पंचायतीक इनवॉल्व करून ते मॅटर सॉल्व केल्लो दीस वॉज अबावट 8-10 years बॅक आनी परत आतां हें आतां दुसरी शूटिंग चालू जाल्या तितून आनी हो आमकां प्रॉब्लम जावपाचो हो मेन हें आसा कारण आसा कळ्ळें तितून आमचे रस्तेय फोडलेले आसा फेरीबोटी आमकां सारके आसना आनी तितून हे आमकां त्रास करपाक आतां येयल्ले आसा